Closed doors, I'm a fool for your love. हे गाईज वेलकम बॅक टू माय न्यू व्लॉग. लास्ट व्हिडिओ येऊन म्हाका दिसता आयज खूब दीस जाले हो व्लॉग येतलो आता आनी सांगलेलें की फिशिंगचे व्हिडिओ येतले मदीं वचोंकूय पावंक ना हांव. आनी आयज आमी डिसायड केलें की या म्हणून फिशींग एक नॉर्मली येयला फिशींग जर नुस्तें गावल्यार बरें आमकां बिकॉज हो स्पॉट आहा तो हांगार चुकोन तुका लक आहा जाल्यार तुका नुस्तें मेळटा हांगार बाय चान्स नाल्यार मेळना. पूण आयज कुल्ल्यो मेळटल्यो आमकां चड करून कुल्ल्यो धरपाक गेले आमी. कुल्ल्यो कावा घालून धरचे आमी अशेंच हातीन धरतले आमी लायक बेश्टी नेटान अशें सायडीक अशें येतात त्यो कुल्ल्यो रातच्या टायमार. आनी ही टॉर्च पळय ही टॉर्च मारून आमी कुल्ल्यो धरतात. सो ते तुमकां दाखयतलो इफ कुल्ल्यो गावल्यार आमकां. आनी आयज आमी फिशींग वयता हांव आरीफ आनी हो पळय पुनीत आनी आरिफाचो भाव येता. आरीफ आनी ताचो भाव फाटसून येतात ते. आमी पयलीं पावले स्पॉटार ऑलरेडी पावले आमी. सो पळय आयज आमकां कितें कॅच जाता तें तुमकां शुअर दाखयता आयज हांव बिकॉज खूब दिसांनी व्लॉग येयला आनी तुमी म्हाजो व्लॉग पळयात फूल. आनी मॉनिटायज जावपाक पावला म्हाजो यूट्यूब चॅनल. सो मातसो मोग दाखयात म्हाज्या व्हिडिओंचेर. अशे व्हिडिओ येत रावतले व्हिडिओन रावात तुमी. सो पळय हो असो बान आनी आमी बान आयल्यान चलता पळय. ह्या सायडीकूय अशें पोय कशें ह्या सायडीक आनी हो दर्या फूल ह्या झाडा सायडीक. आनी अहें उदीक भरलें की हांगार कुल्ले येतात अशें. आतां उदीक तरी चड भरोंक ना मागीर पळोवया. उदीक चड भरलें की तुमकां दाखयता हांव. पयलीं कांयच नासलें आतां पळय कितें जालां हांगार रान वाडलेल्या. उदीक तरी कांयच ना. पळोवया कितें मेळटा जाल्यार. हे पळय हांगा उदीक आहा पळय. हांगसून उदीक हा पळय दर्या पळय. तुमकां दर्या दाखयता. झूम करून दाखयता. बेश्टे आमी सोदतात मागीर कुल्ल्यो सायडीक आसतात मागीर तेजे नेटान धरता आमी. हो पळय दर्या हो फूल दर्या हो पळय. व्हडलो दर्या तरी पडपाचो. कुल्ल्यो तरी आयज कांयच दिसना फुडें दिसतल्यो. पळय हें पळयलां पळय. ईल कितें तरी म्हणटात ना काय खबर ना म्हाका. सोरोप को आहा पळय. पळयल्यार भंय दिसता म्हाका तेका. सो काय ना मरे आयज कुल्ल्यो. आयज पुनिताक कुल्ल्यो जाय काय आनी पुनीत म्हाका दिसता पनवती. पुनितान आयज कुल्ल्यो जाय म्हटल्यार आनी कुल्ल्योच ना दर्या. मेळटले रे पुनीत पळोवया फुडें. फाल्यां संडे बरें हुमण कुल्ल्यांचें हुमण फ्राय करून खातलो तो फाल्यां. मरे काय ना मरे आयज हरशीं हांगार बऱ्यो मेळटात कुल्ल्यो. ह्या सायडीक मेळटा सायडीक पळोवन घालीत जाल्यार कावा. पूण हांगा घालून नात फुडें. खूब जाण घालतात हांगा संडेचे. फाल्यां आसतले चड करून. पळोवया. अरे सुशेगाद. खंय रे अरे आमचो कुल्ली धरून गेला पळयात. खंय रे तेकाच दिसता बऱ्यो कुल्ल्यो. दी पळय. बरी आहे.
अरे रे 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 दावली. चालले ओके. ती मेळटा तुका आता. बारीक मध्ये हे काय गावले रे सगळं हे आता ना. कोल्हे आमच्या अशा धरतात आम्ही नेटान. एक धरले आता बारीक. चौघांची फाल्या कोडी. पोया किरे आला कुल्ल्यो. नुसत्या बघितले आता बारीक बारीक. दिसताय बरं मरे आमका कायच दिसना. सो पळय सेटअप बी केलाय रॉडाचो. कुल्ल्यो पोया मागीर फुडें मेळटा जाल्यार. पूण सद्या आतां फिशींग फोकस करया. पळया आतां एक स्पॉट हा हांगा पळय. त्या स्पॉटार वयता वता कोनशाक हा. सो टॉर्च बी लावन सामको. थंडी तरी सॉलिड पडले म्हणून सारको पॅक जाला. आयज कितें बायट जाता. बायट जाल्यार बरें आहा बायट. खूब दीस जाले फिशींग येवंक ना. लेट्स सी कितें कळटा जाल्यार आयज. पोया कितें मेळटा आमकां आयज. येयले आमी चड करून पालूक टार्गेट करपाक. हांगा पालू मेळटात खूब. आतां ही मारता हांव. स्लीप जालो मरे. सो मारला आता. पळया आतां कितें बायट जाता जाल्यार बऱ्या नाल्यार ना. हो म्हाजो रॉड. हो हरिफाचो. भरल्यात हांगार लावन. काय ना टाइमपास करपाचो आनी वचपाचो. 1 hour later. हरिफाक नुस्तें गावला खंय पोयाक. खंय रे तामोसूच रे ते. खंय मरे काय करया मरे सायज. सायज गावल्या पळयात. धवो न्हू मातसो. क्लीन आहे ना. पळय कितें गावला. बरो बायट जाला. सायज पळयात. 1 किलोची आहा न्हय. 1-1.5 किलो आसतलो ना 1 किलो. 1 किलो. बांगड्याक बायट जाला. आरिफ बांगडा एदी कुल्ली गावल्या पाहिजे आमकां.
हवय दिसता बारीक कोणी तरी कावांग घातलेले ते सुटन हवय कोंबडीच्या मांस खाता ते दी अरे बाबा सोलडा हा उडली सो चलले आम्ही घरा थोडे कुल्ले गावले आणि एक तामूस गावले फाल्यां वयतले आमी पळोवया फाल्यां कितें जाता आमकां कॅच सो आरीफ पात्रां आयज धरला एक तामूस काडटना काडूंक मेळोंक ना बिकॉज तो पयस आहलो आनी हांव सेपरेट प्लेसीर आहलो सो पावले आमी घरा कडेन आनी आयज दीस बरो आहलो म्हूण आमकां एक तामूस गावले चड विडियो काडूंक मेळ्ळो ना बिकॉज थंय स्लिपरी ह्या उदकान आनी अशें भितर वयचें पडटा म्हणून चड विडियो काडूंक मेळ्ळे ना सो आतां मेळटा तुमकां परत एकदां दुसऱ्या ब्लॉगान हेच्यान बरो आनीक ब्लॉग येतलो आयजो एक ल्हानसो ब्लॉग पळयात तुमी आवडलो जाल्यार लायक करा कॉमेंट करा शेअर करा सबस्क्रायब करपाक विसरू नाका मेळटा तुमकां बेगीनूच दुसऱ्या ब्लॉगान टिल देन गुड नायट बाय बाय